घर म्हणल्यार वंटी छप्पर आणि दार हांची बांदावळ न्हय. घर म्हणल्यार यादींचो साठो, नात्याक आदार आणि आयुष्यभर कश्टाचे सपन. दर एक वंटीचेर संघर्ष करिल्लो आसता, दर एक कोनसो भावनेन भारिल्लो आसता. कारण घर म्हटल्यार फकत रावपाची सुवात न्हय, तर ती आमची वळख, आमचो हक्क आणि फुडल्या पिळग्या खातीर सांबाळून दवरलेली एक अमूल्य संपत्ती. घर मालकीचो प्रश्न फकत कागदपत्रांचोच न्हय, तर भावनांचो, सुरक्षा आणि फुडाराच्या हक्काचो विषय. आणि हो प्रश्न जाणून सावंत सरकारान दर एका मूळ गोंयकाराक ताच्या घराची अधिकृत मालकी दिवपाची क्रांतिकारी मोहीम सुरू केली, जी म्हळ्यार म्हजे घर योजना. आमच्या गोंयकारांचें स्वप्न आशिल्लें की आमची जी पयलींची घरां आसात ती आमच्या नांवार जावची, आमची ओन अशें आमकां एक डॉक्युमेंट मेळचो. आज डॉक्टर प्रमोद सावंतान हें स्वप्न आमचें आज पुराय केल्लें आसा. कित्येक दशकां सावन प्रलंबीत आशिल्ल्या गोंयांतल्या पोरण्या घरांचो प्रस्न मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रभावीपणान सुटावो केलो. खाशेले म्हटल्यार घराक अधिकृत करपाची ही प्रक्रिया खूप नेटान, पारदर्शक आणि सोपी आसा. म्हजे घर येवजणेंत गोंयांत 1972 पयलीं बांदिल्लीं घरां, 20 मुद्द्यांच्या कार्यावळी खाला बांदिल्लीं घरां, हावसिंग बोर्ड फ्लॅटाचेर घरां, तशेंच सरकारी आनी कोमुनिदादिरी जमनीचेर आशिल्लीं घरां हांचो आस्पाव आसा. कितलींशींच वर्सां जालीं आमकां खूब डिफिकल्टी जाल्ले, खूब त्रास करताले. आयज घर मोडटा, फाल्यां घर मोडटा, पूण आमचें कशेंच कांयच जायनासलेलें. आमी खूब कितें कितें करताले. 10 दीस त्रास करून आमी इकडें घर बांदलें तें. पूण आयज आमच्या कडेन हे म्हाजे घराची सर्टिफिकेट आसा. राज्यातल्या 1 लाख लोकांचे घर नियमित करप आणि तांकां म्हजे घर येवजणेचो 100% फायदो दिवप होच सरकारचो हेत आसा अशें सांगून बेकायदेशीर घरां न्हय, पूण गोंयकारांच्या अनियमीत घराक नियमीत करप ही येवजण आसा अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलां. गोंयांतल्या लोकांची जमीन तांच्या नांवार नाशिल्ल्यान तांकां कित्येक वर्सां न्यायालयात झगडचें पडलें, पूण सरकारान म्हजे घर येवजणे खाला कायदेशीर प्रक्रिया पुराय केल्ल्यान आतां मेरेन 2000 परस चड कुटुंबाक सनदी मेळ्ळ्यात. आमचे सीएम प्रमोद सावंत हेजे खूब आभार मानता आनी तांकां अशेंच जे आमचो सपोर्ट हो आयुश्यभर तेजेका लागतलो की आमी आसा सर आमकां आनी आमची जी फाटली पिढी आहा ही तेच्या फाटल्यान सदांच रावतले. राजकीय इत्सा आणि गोंयच्या सगळ्या वटांनी उदरगतीचे धोरण मतीत घेवन केल्लो हो दुसरो गृहप्रवेश वावर गोंयकारांचे योग्य घर आणि आत्मसन्मान दोनूय अखंड उरतलो हे निश्चित. माझे घर माझो हक्क.